Damu Naik said the BJP's growth in Ponda was possible because of late Ravi Naik, recalling efforts made over the years to strengthen the party in the constituency. Backing Ritesh Ravi Naik, he described him as soft-spoken and respectful, stating that he bends 90 degrees to seek blessings. Naik emphasized the need for such sanskari and hardworking leader to represent the people. खरोखरच आज इतले सरी वर्सांनी म्हाका दिसता एक 60 वर्सां जातली जेन्ना सुदीन ढवळीकारान उल्लेख केलो त्या वेळाचेर 1967 सालांतल्यान आतापर्यंत जर हिशोब केलो जाल्यार 60 वर्सां जाली. पर्व कितली गेली पळयात. ह्या एक न्ही 5 तप जाले. 5 तपान भितर ह्या फोंडेच्या हांगासरल्यान माननीय सर्गेस्त रवी नायक हांचें नांव घेतले शिवाय किंवा ते हांगा असले शिवाय एकही सभा जाली ना. पण आज ही पहिली सभा जाता त्याही वेल्यान पळयता तुमचे कडेन पळयतात हांवें इतलें सगळें केल्लें आसा पण हें सगळें फुडें व्हरपा खातीर आपल्यान सगळं मार्गदर्शन हांवें रितेश नायकाक दिल्लें आसा. त्या रितेश नायकाक तुमी निवडून हाडात आनी फुडल्या 8 म्हयन्यांत उरिल्ली सगळी कामां आसा ती पूर्ण करून परत एकदां दाखोवन दिया की हांवें घेतिल्लो संकल्प हो रवी नायकान केल्ले संकल्प आसतले. फोंडेचो विकास आसतलो, बहुजनाचो उद्धार आसतलो. तो करपाक लागून आमकां भरभक्कम अशें साथ जाय आनी हो साथ दिवपाक आयज तुमी कितेंय म्हणात हे बरोबर आज मोगोचे सुद्धा आमचे बरोबर आसात. मोगोचो साथी आसा. भाजपा आणि मोगो युती मिळून हो आम्ही सगळे फुडें व्हरतले. ह्या संकल्प आयच्या दिसा आमी करया. भारतीय जनता पार्टीचो आयचो दीस तुमच्या आमच्या खातीर आमच्या कार्यकर्त्यां खातीर सगळ्यांक एक प्रेरणादायी आसा. उर्जा दिवपाचो आसा. समर्पणाचो दिवस आसा. तो आमी एक संकल्प घेवन हांगसरल्यान वतले. रितेश रवी नायक येता त्या 9 तारखेक कमळाचेर सकयल 3 नंबराचेर बटन आसा. ह्या वटेन त्या वटेन पळय नासतना आमी ताका त्या बटन चिड्डितले आनी रितेश रवी नायक आतां पळय काय बरो उलयलो, सुंदर उलयलो. लोकांक कितें थोड्यांक कितें आसता ते एक व्हॉट्सएप मेळ्ळ्या त्या व्हॉट्सएपाचेर ते मे करून आनी कितें कितें करून नाका जाल्लें उलयता. सुशिक्षीत आसा तो, ताज्या पेक्षा चड तो शिकला तरी आसतना सॉफ्ट स्पोकन गोड उलोवपी. हांवें पळयलां हांव ताजे बरोबर भोंवतालो. आतांच्या अर्दे लोक तर भुरगीं जाणट्यांक पळयता की बँडच जायनात. फाटीन कितें तरी आयिल्ले भशेन हो पूर्णपणे 90 अंशान भितर बँड जावन पांय पडपी सुसंस्कृत भुरगो हांवें पयले फावटी पळयता की इतले हातून भितर सगळें जाल्लो असो रितेश रवी नायक. आमकां अशे संस्कारी जाय, आमकां अशें काम करपी जाय. जांकां स्वप्न आसा ते स्वप्न घेवन फुडें वचपा खातीर तुमकां सगळ्यांक परत एकदां मन काळजांतल्यान आवाहन करता, विनंती करता, रिक्वेस्ट करता की 9 तारखेक आमकां प्रचंड मतान रितेश रवी नायक हांकां निवडून दिवया.